नोव्हेंबरची 8 तारीख सेंट गॉडफ्री. सेंट गॉडफ्री जल्मलो 1066 वर्सा फ्रांसात. तो फॅमिलीचो तिसरो भुरगो आसलो. तो 5 वर्सांचो असताना ताची आवय सोंपता आणि ताचो बापूय इगोरजीन वावर करपाक वेता. ताचो अंकल जो त्या शहराचो बिशोप आसलो तो ताका आपल्या वांगडा व्हरता. ताका बेनेडिक्टाईन ह्या गांवांत शिकपाक धाडटात. ताका पिडेक सांपडलेल्या लोकांची सेवा करपाक धाडटात. तो 25 वर्सांचो असताना ताका पाद्री जाता. ताका रेमीस ह्या गांवचो बिशोप म्हूण जावंक वेचून काढटात, पूण तो मान नाकारता. ताका पिडेक सांपडलेल्या लोकांची सेवा करपाक धाडटात. तो 25 वर्सांचो असताना ताका पाद्री जाता. ताका रेमीस गांवचो बिशोप जावंक वेचून काढटात, पूण तो वावर आपणा नाका म्हूण तो नाकारता. तो मागीर आमीन गांवांत वावर करपाक वेता. तो वायट जिविताचेर आनी सोऱ्या आड झुजतालो. 2015 वर्सा दुयेंत पडलो आनी 8 नोव्हेंबर तो सोंपता. Don't forget to like, share and subscribe and press the bell icon to get the latest notification. Keep watching Tech Team Production.